सावय वेरेच्या अनंताचो लोकप्रिय सावय वेरेचो सख्याहारी कालोत्सव शेनवारा सुरू जालो। सप्तकभर चलपी कालोत्सव महोत्सवाची सुरवात अनंताच्या पालखीन सावय वेरेच्या सातेरी, शांतादुर्गा आणि नारायणाच्या देवळांक भेट दिवन तशेंच देवांक आपोवणे दिवपाक सयत जाता। जशी जशी पालखी वेगवेगळ्या गावांतल्यान वता तशी तशी दर एक भक्त ढोल आणि हेर वाद्यांच्या सुराचेर नाचून पालखीक वांगड दिता। तशेंच अनंताची पालखी वाटेर पडपी दर एका घराक भेट दिवन कुटुंबांक आशीर्वाद दिता। या वर्सुकी उत्सवात भक्त हातान सुपारीची झाडां घेवन हरी रे माझ्या पांडुरंगा, सख्या हरी माझ्या पांडुरंगा अशें म्हणीत खोशेन नाच करतात। थळावे तशेंच गोंयच्या शेकड्यांनी भक्त या उत्सवाक आपली उपस्थिती लावन श्री अनंत देवाचो आशीर्वाद घेवपाक गर्दी करतात। आयज सांगोडोत्सव जाल्यार उपरांत फुडले सप्तकभर अनंत देवाची लालकी, विजयरथ, शिवासन, हत्ती अंबारी आणि कासवासन जाल्या उपरांत उत्सवाची सांगता जाता।